What is it? Major problem जो पावरान जाला तो बिकॉज ऑफ टू थिंग्स. वन इज आमकां पावर आमचे कडेन नाशिल्ले कारणान ग्रीड फेल्युअर जाता. ग्रीड फेल्युअर जाले नंतर आमचो प्रॉब्लेम जाता तितलो पुरतो मर्यादीत जाता. दुसरो एक मोठो जनरेटर आमचो एक आमचो मोठो जे सबस्टेशन जे आमचे आमोणे आसा थंय आमचो मेजर प्रॉब्लेम जालो. आनी आमचे कडेन एक्स्ट्रा जें कितें सामान जाय आशिल्लें त्या हेका जो नवो घातिल्लो आमी तो फेल्युअर जालो. आनी आतां कुंकळ्ळेच्यान आज सांजो पर्यंत हाडून थंय बसयता आमी आनी त्या नंतर स्मूथ फंक्शनींग ऑफ द पावर जातलें. पूण लोकांचें म्हणणें आसा कितें जाणा सर इतले म्हणटा प्रॉब्लम आसतना नवे प्रोजेक्टांक परमिशन कित्याक दिता पयलें सारको जाग्यार काडना जाग्यार हो जो प्रश्न आसा पळय ग्रीड तो आमच्या हातान ना. लोकांक हें सांगा की हो सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकां जी लायट दिता पावर डिपार्टमेंट सेंट्रल ती लायट ग्रिडांतल्यान आमकां येता. आनी हो प्रश्न खूब जुनो आतांचो न्हय. नाही तुज्या लक्षांत हांव कितें उलयता तें आयक पयलीं. एक म्हणजे जो ग्रिडांतल्यान आमकां लायट येता ती महाराष्ट्रांतल्यान येता मध्य प्रदेशांतल्यान येता. थंय कितें प्रॉब्लेम जालो की आमकां प्रॉब्लेम जाता. तसो प्रॉब्लेम कालच्यान 2 फावटी जालो. म्हापशां कितें जालें सर? तसो प्रॉब्लेम 2 फावटी जालो आनी त्या खातीर आमकां सगळे कडेन नॉर्थ सायडी प्रॉब्लेम जालो. सावथ सायडी प्रॉब्लेम जावना, नॉर्थ सायडी प्रॉब्लेम लागून जालो. आतां हांव कितें उलयतां. आनी त्या खातीरूच आनी एक गोश्ट घडली की आमचो जो मोठो हें आशिल्लो सबस्टेशन आमोण्या थंय मेजर प्रॉब्लेम जालो. थंयचो एक मोठो ट्रान्सफॉर्मर जो आशिल्लो तो आमचो जळ्ळो आनी तो जळिल्ल्या कारणान आमकां आतां आमचे कडेन एक्स्ट्रा ट्रान्सफॉर्मर नाशिल्ल्या कारणान मोठो ट्रान्सफॉर्मर तो आमी बूक केल्या नंतर जवळ जवळ 2 वर्सां आमकां लागता येवपाक. असो ट्रान्सफॉर्मर कुंकळ्ळेंत जो एक्स्ट्रा आशिल्लो तो आतां आज सांजो पर्यंत हाडून आमी बसयता. सो द ग्रीड इशू वॉज म्हापसान हॉस्पिटलान जाला सगळे कडेन. इट इज ऑल नॉर्थ गोवा जो जाला तो सगळो ग्रीड इशू लागून जाला. ओके. दुसरो विशय म्हणटा पळय तो ह्या दिसांनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन खूब चलता. प्रिऑल जातालें म्हणटा. प्रिऑल जालें जाल्यार मागीर दिपक खंय वयतलो? खूब गोश्टी आसा त्या हेचेर हांव आतां कांयच उलयना. हांवें ऑलरेडी सांगलां चवथ जावन हांव हेचेर उलयतलो म्हणून. नंबर 2 आज जे स्टेटमेंट आयला कोणाचो काँग्रेसचो की आपूण आलेबाय कोलेबाय जे उडयो मारता पळय आलेबाय कोलेबाय जे उडयो मारता तांकां आपूण घेवचो ना म्हणून. एक बरी गोश्ट काँग्रेसीन गेल्या. आतां ही जी तांणी जी डिस्कस आनी घोशणा केल्ली गोश्ट जी आसा सुदीन ढवळीकारान 2009 चालू केल्ली. इवन हांवें इलेक्शन कमिशनाक लेटर बरयल्ली, सगळ्यांक लेटर बरयल्ली आनी त्या खातीर ताणें प्रामाणीकपणान सांगपाक हांव तांचें मन पसून अभिनंदन करतां कोणाचे अध्यक्षाचें. आनी हे सगळे मोठे पक्षांनी भारतभर इम्प्लिमेंट जर केलें नाजाल्यार हांगा एक आनी कर्नाटका एक आनी खंय एक अशें बद्दल तांणी करचें न्हय. भारतभर मोठे पक्ष मागीर तो भारतीय जनता पक्ष आसूं तो आसूं आनी सगळ्यांनी जर इम्प्लिमेंट केलें जाल्यार राजकारणांत खूब शिस्त येतली आनी बरे लोक जे खरो कार्यकर्तो आसा तो राजकारणांत येतलो आनी त्या नंतर मुखार वतलो. दुसरी गोश्ट ताचेर आनी एक आक्षेप घेतला की तांणी कोणी तरी पयशे घेतले म्हणून तिकेटी तेंय बंद जावपाक जाय. एक गोश्ट ताळी 2 हातांनी वाडटा, एका हातान वाजना त्या खातीर तेंय बंद जाला. आनी जो कितें तुजो प्रश्न आसा तो म्हाका चवथी नंतर विचारा. तुमचे प्रश्न चवथी नंतर. सर तुमच्या हितून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान स्टाफ कितें ट्रान्सफर जायना लॉंग टायम स्टाफ सेम ऑफिसांनी आहा कोण तसो काम बी करना असो स्टाफ तर तुमचे कडेन नांव आसा तुमचे कडेन कितें म्हायती आसा म्हाजे कडेन चवथी नंतर कित्याक 2 दिसांत हांव ताचेर एक्शन घेता. सर चवथी नंतर कित्याक स्टार्ट करता तुमी? ताच्या पयलें कित्याक गणीत सारकें ना? चलया चवथ जातकीर इलेक्शन डिक्लेअर जाता त्या नंतर सगळ्यो गोश्टी